वजनमाप खात्यान परवरेच्या तळकर गॅस एजन्सीचेर घातली धाड। कमी वजनाचे 33 गॅस सिलिंडर केले जप्त। कला अकादमीच्या नूतनीकरणाच्या नावाखाला चालू असा भानगड। विजयाचो आरोप, संबंधित मंत्र्याक काढून उडोवची केल्या मागणी। दिवाळीच्या दिसा फांतोडेर नरकासूर लासप ही गोयची प्रथा। या विशयार करू नाका राजकारण, पर्यटन मंत्र्याचो सुदीनाक सल्लो। ड्रोन पॉलिसी नोव्हेंबरा मेरेन करतले निश्चित, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान दिली माहिती। चर्चिलाच्या अपप्रचाराक लागूनच हारिल्लो 2021 ची विधानसभा वेंचणूक। दाबोळे वांगडाच मोपा विमानतळाची आसा गरज, सांगता खासदार फ्रांसिस सार्दिन। आणि सिलिसोल रेस्टॉरंटाच्या अबकारी परवान्या आड घातिल्ली याचिका मारली भायर। कायदेशीरूच आसा परवान्याचे नूतनीकरण, अबकारी आयुक्त दिलो निवाडो।